बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मलीत याजकांचे नावे या दिसाचो प्रणाम पटयता. प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज एप्रिल महिन्याची 20 आणि 3 तारीख, पास्का काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. कुर्साची बागेवोन तेरेसा मेरी मानेट्टी, एक कर्मेलित माद्र, तिचो उडास आमी काडटा. मार्चाच्या 2 तारखेर 1846 इस्वेंत इटलीन जल्मलो. एप्रिलाची 20 आणि 3 तारीख 1910 इस्वेंत इटलीन ती अंतरली. आज इंटरनॅशनल मदर अर्थ डे आणि वर्ल्ड बुक अँड कॉपीराइट डे. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 5 आणि 3 पर्यंत. तवळ श्रेष्ठ याजक आणि ताच्या संगत्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आणि सनेद्रीन सभे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो. त्या मनशाच्या नावान तुम्ही शिकय नये म्हणून आम्ही तुमकां कडक ताकीद दिली. पूण तुमची शिकवण अख्ख्या जेरुसलेमान पायस केल्या आणि त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुम्ही सोदतात. तवळो पेद्रून आणि धर्मदूतांनी जबाब दिली, आम्ही देवाकाल जायजे, मनशांक नाही. तुम्ही कुर्सार उमकळावन जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल पोरजेन जिणी बदलूंक आणि तांच्या पथकांचे बोगसणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेली आणि सोडवणदार म्हणून वंस उबारला. या सर्व घडलेल्या संगतीक आम्ही आणि पवित्र आत्मोचो साक्ष. आपणाक काल जातेल्या सुमेस्तांक देवान हो पवित्र आत्मो दिला. इतले सांबळ जाले की धर्मदूतांक जिवेशी मारूंक तांणी आलोचन केले. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भोवनी बडिनो पेद्रू आणि हेर धर्मदूतांचे धैर्य कितलें म्हणून आमकां हांगासर स्पष्ट दिसता. खंय तावन तांकां धर्न व्हेल्लें की ते थंयच फाटीं आयल्यात. मात्र न्ही, जेजूच्या नांवान आनीकी धैर्यान ते उलयते आसात. खाली उलयल्लें जाल्यार पावू तेंगी या सनेद्रीन सभेच्या अधिकाऱ्यांनी सांगचे प्रमाणे त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक ते बैसरले. आमकां म्हळ्यार ह्या मुखेल्यांक, म्हळ्यार हांनीच कुयुक्त्यांनी जेजूक धर्न मारयलो म्हूण. लोक हांचेर उसांबळ जाता की ना, तांकां तें बे. तांकां कितलें जोर केल्यार, कितलें मारल्यार, कितलें बेस्टायल्यार
तांचें तोंड दांपाना. कितें म्हळ्यार तांकां धाडल्ल्यान त्याच खातीर. आपोत्सोल म्हळ्यार अर्थ कितें? धाडुल्लो म्हूण अर्थ. कोणें धाडुल्लो? देवान. कित्याक धाडुल्लो? त्या देखून आमी देवाक विधेय जायचे सोड मनशांक न्हय म्हणून स्पश्ट सांगता. एक घडी मौन रावया आनी आमच्या जिविताचेर एक विमर्श करया. देवान सांगचें म्हज्याच मोतीन सांगचें आयकूंक वा हेरांनी सांगचें आयकूंक असले एक विंचोन आयिल्ल्या वेळार हांवें खंयचें विंचलां? देवान सांगलें विंचलांगी. देवान सांगलें विंचलांगी वा हांवेंच वा पेल्यान सांगलें विंचलां? आता कोणें सांगलें विंचजे म्हणून हांवें समजून घेतलेले उपरांत मुखार हांव कितें करूंक वेता? जेजू लागीं सांगा. आनी मुखल्या दिसांनी जर देवान सांगचें आनी म्हज्या मोतीन सांगचें वा म्हज्या कुडीन सांगचें हांचे मदें एक चॉयस करूंक आसल्यार, विंचोवन करूंक आसल्यार हांव कोणाचें विंचतलो? हांव कोणाक आयकतलो? विंचतलो हांव कोणाक आयकतलो? आयचे किर्त वचून करचें एक मागणें. ताका हांव उपरांत येता. आतां आयचो उद्गार जोआंचो वांजेल 20 अध्याय वोळ 20 आनी 9. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणालो तोमासा, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय, पळय नासता सतमंतेली कितली बागी. सर्वेस्पराक जय जय. आदल्या आयताराच्या वांजेलांतलें एक वोळ. आतां वांजेल. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 3 वोळी 30 आनी 1 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. स्नानीक जुवान आपल्या शिसा लागीं म्हणे, इल्लेशें कन्फ्युजन आसा हांगासर. स्नानीक जुवान न्ही बदलाक जेजून निकोदेमाक म्हणे, जो कोण उंचायेतावन येता, जो कोण भुमीतावन उपजता तो भुमीचो आनी भुमी विशयंतच ताचें उलोवणें. जो कोण सर्गींतावन येता तो सकडां प्रास व्हरतो. आपणे पळयल्ल्याची आनी आयकल्ल्याची तो स्वता साक्ष दिता. तरी ताची साक्ष कोणूच स्वीकार करिना. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता. कारण देव ताका पवित्र आत्मो दितना माप मेजाप नासतना दिता. बापाक पुताचो मोग देखून ताणें सर्व वस्तू पुताच्या अधिकाराखाल केल्यात. जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक खाल जायना
तो सस्नीक जिवी देखचो ना, पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन बडिनो, आमी ह्या दिसांनी नियाळ करना आसा. आतां ह्या वांचलांत म्हळ्यार जेजू आनी निकोदेमा मदें चलच्या संभाशणांत एक एक सेंटेन्स, एक एक शब्द काणगोन आमी नियाळ करयेत घंटे कटल्यान. तितले विशय आसात. पूण हांव आयच्या वांजलांतलो एक विशय काडून घेता. कितें म्हळ्यार देव ताका पवित्र आत्मो दिताना माप मेजाप नासतना दिता. तेंच इंग्लिशान सांगचें जाल्यार God does not ration his gift of the Holy Spirit. रेशन म्हणून शब्द ऐकला आम्ही सगळ्यांनी. रेशनाक वचून येता, रेशन आंगड, रेशन आयलांकय आम्ही हो शब्द वापरता न्ही. कन्नडांत न्याय बेले अंगडी म्हणटात. रेशन हाडूंक वचून येता म्हण. म्हळ्यार ह्या गव्हर्मेंटाच्या अंगडींनी म्हयन्याक बीपीएल कार्डाक, एपीएल कार्डाक म्हणून इतलो तांदूळ, इतलो गंव, इतली साकर, इतलो गंव, इतली साकर, इतलें तेल आनी वर्सांत एक पोटी वस्तू येताले. हांव घरा आसतना म्हयन्याक वचून हें रेशन हाडचें काम म्हाका सुमार 1.5 किलोमीटर आसलें. वचून वोवून हाडचें आसलें सोलून. तुमकां हाचो अनुभव आसतलो. आतां ती परिस्थिती आसा. आतां आमी सगळे बंदी जाल्या घराच बसून. आनी औचित्य आमच्या सरकारान आज राती 12 वरां लॉकडाऊन म्हणटाना लोकांक व्हडलें प्रॉब्लेम दसुरलें. कितें गे म्हळ्यार काणकय तावन हाडचें गे म्हण. तें लॉकडाऊन अनाउन्स केल्ल्या वेळार 12 वरां लॉकडाऊन सुरू. हांव भायर गेल्लो. कितें गे म्हळ्यार एक मिसाचो बूक हाडिजे आसलो. तो आनी एका व्यक्ती लागीं आसलो. आनी ह्या रातीच्या वेळार भायर वेता आसतना इतलो लोक अंगडी मुखार जमो जाला गे म्हळ्यार बे फाल्यां कितें करचें गे म्हूण, मुख जाल्यार कितें करचें गे म्हूण. आनी असल्या वेळार अनाउन्समेंट आनी पुरा केल्लें आसा, तुमी रास व्हरनाकात म्हूण. मेजून व्हरा. कितें म्हळ्यार तुमचे उपरांत आयिल्ल्या एकल्यानच व्हरून रास घालें जाल्यार उरल्याक कालें. त्या देखून एकल्याक कितलें जाय, एकल्याच्या कुटुंबाक कितलें जाय तितलें मात्र दिवचें. रेशन करून दिवचें, मेजून दिवचें. नंतर एकलोच व्हरून रास घालो जाल्यार उरल्यांक कालें आसा.
आता कळली गी तुमका रेशन म्हळ्यार कितें म्हणून. आनी हांगा जेजू निकोदेमसाक म्हणटा देव ताची बेसांवां ताचो पवित्रोत्मो दितना अशें मेजून दिना, बघा रे दरबस्त रितीन दिता म्हण. आनी आतां आमकां हर एकल्याक खाणाचें मोल कितलें म्हूण कळ्ळां. वैगी न्ही खाण विबाडी नासतना आतां आमी तें सेवता, कित्याक विबाडलें जाल्यार मागीर ना. मात्र न्ही आतां इल्लें आसचें देखून तें बऱ्या रितीन आमी सेवता. तरी आमच्या खाणा विशयंत आमी जागृतकाय सांबाळटले. हांव इन केस अशें जाल्यार कितें करचें गे म्हणून. आनी हांगासर जेजू निकोदेमसा म्हणटा देव दितना अशें मेजून दिना, अशें मेजून दिना. तो दराळ, तो उदार, प्रत्येक जावन ताच्या पवित्रत्म्याक दिता आसतना. भोवन न्ही भणीनो, आमी आज एक होमवर्क करूंक जाय. मौनपणान थोडो वेळ करचो. देवतावन अशें रेशन नासतना आमी कसलीं पुरा बेसांवां जोडल्यान म्हणून ती थोडे पोटी आमी देवतावन एक बेसांव विचारलेलें, पूण आमी चिंतनेंतले भशेन ताणें 7-8 बेसांव आमचेर ओतलेलीं आसात. ताका म्हणचे मेजाप नासतना बेसांव दिवचें म्हूण. कसलीं ती बेसांवां? कितें म्हळ्यार जायते पोटी आमचे चिंतापू आमचे लागीं कितें आसा ताचेर न्ही, बोदाक आमचे लागीं कितें ना ताचेर. आनी अशें आसतना ताचे लागीं तें आसा, म्हजे लागीं तें ना, हाचे लागीं हें आसा, म्हजे लागीं तें ना म्हणून बेजारायेन दीस सरताव सोड न्हू. जें कितें आमचे ताचेर आमी तृप्ती जोडिना, ती वस्तू आमी एन्जॉय करिना. बदलाक नातलेल्या विशयन चिंतून आमी बेजाराय पावता. ते देखून मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, आज जें कितें देवतावन आमी मेजाप नासतना, कंजूस करनासतना, पिट्टाशी जायनासतना जें कितें देवान आमचेर वतलां, देवान आमचेर दिलां, तें आमी आज लिस्ट करया आनी देवाक त्या खातीर आमी अर्घ दिवया. आयचें किर्तन येदळूच हांवें तुमकां सांगलेले प्रमाणे तिचें एक मागणें जावन आसा. कश्ट केल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. तो दिता, थोडे फावटी वेळ करून दिता, थोडे फावटी तक्षण दिता, पूण खंडीत जावन तो जाप दिता. तरसल्या देवाचेर बरोवसून ही किर्तन आमी मागया. तुमची जाप. कश्ट केल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. म्हणया कश्ट केल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो, ताची वाकण स्तुती खळनासता म्हज्या वंटाचेर आसतली. साकोन पळया, सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस खरोच बागी. कश्ट केल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता, संवसारांत तांचो उगडास नांच करता. नितीवंतांचे बोबेक सर्वेस्पर खाण दिता आनी तांकां सर्वाय कश्ट अनवरांतली निवारता.
जापो कष्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. खंती दुखीन बरवो तेल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवोसो खंडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितीवंतांक मेळटात ते कष्ट दग्ध जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्परूचो ताका वाटयता. श्लोक. कष्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. दिनो आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूकू समर्पिल्लो दीस. नोवेनाचे मागणे आमी म्हणूंक तयार जातना सर आमची मागणी गरजो तेसावां मोतीक हाडया आनी देवाचो आशिर्वाद मागया. प्रत्येक जावन कोविड-19 ह्या पिडेतावन वळवळतेल्या पिडेस्तां पासून आमी मागया. नियाळ सुरू करच्या पयलीं म्हाका 2-3 मेसेजीस आयल्यो. पिडेक वळख जाल्ल्या पासून मागो आमचोच लोक हो नियाळ आयकतल्या पैकी. मात्र न्ही ह्या पिडेस्तांची सेवा साकरी करतली डाक्तरां, नर्सां आनी इतर लोक आस्पत्रेंत आसा तांचे पासून आमी मागया. ह्या पिडे वरवीं जायतो लोक कष्ट ते आसा. एक खाण नासतना, काम नासतना उपरांत जायत्यांची कामां गेल्यांत घरांत विराराय जाते आसा. अशें जायत्या रितीचे सायड इफेक्ट्स ह्या घरबंदी काडया. हे बघे म्हणजे बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सगळ्यांक देईन आईक आनी तुज्या बेसवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रिये भितर तूं सोदेव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ह्या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेसार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन बरयल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र सांगात आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटे आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. तुजी सगळी पातयणी आमी तुजेर दवरता.
तुझ्या अजपंच्या इमाजी मोरिफात तुझी भक्त सगळ्यांना विस्तारून दी. सर्व लोक तुझ्या बाळपणाक मान देऊ देत आणि तुझी खळणातली दैविक मजत जुळून देत. सर्व स्तुती आणि महिमा जाऊन तुका बाळका जेजो. आमेन. आणि महिमा जाऊन तुका बाळका जेजो. आमेन. आशीर्वाद मागून घेयात. जे कोण देवाच्या विशेष आशीर्वादा खातीर मागता, लालेता, कोणाक गरज आसा तांचो उडास काडा. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आणि तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आणि पवित्र सोवेन जियेता आणि रास करता ससनाच्या ससनाक. बघचनो आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे मेल्विन डिसोजा लोरेटो टाउन, फ्रांसिस कोर्डेरो मुंबई टाउन, जोसेफ डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई टाउन, लिली जोसेफ गोन्साल्विस बेंगलोर टाउन, लुई एन अल्मेडा वेगस आक्के मरगांव टाउन जल्म दिवस संभ्रमतात. तशेंच हेलेन फर्नांडीस बेंगलोर टाउन जिविताचो बंगराळो जुबल्यो आज संभ्रम. ह्या सुमेस्तांक तशें हो नियाळ ऐकतेल्या पैकी हेर कोण आज बर्थडे संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच अँटनी अँड मारिया मास्कुरिनस मुंबई टाउन लग्नाचो दीस संभ्रमतात. तांकां शबासकी. देवादीन बेझिल मोंतेरो कोणाजे टाउन सर्वेस पोर देव ताका सस्नीक विशय फावो करून दिवन आमी मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो वेळ हो नियाळ वेळार मेळना कोण धाडटात ती धाडनात. तशेंच तुमकां सदांच्या मिसाचेर लिंक जाय जाल्यार घरांत मिसान भाग घेवंक तुमचे सगळे नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव तें सुकोन आसतना तुमकां आदल्या दिसा रातींच धाडून दिता. म्हजे नंबर 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.